सावेरे वाठारांतलो जो खामिणे आनी बोणये ह्या गांवांमदीं जो रस्तो आशिल्लो तो गेले 3-4 दीस पयलीं खचलेलो आसा. अंदाजे 15 ते 20 मिटरचो रस्तो हांगा खचलेलो आसा. अशें दिसून येता की हांगा जो रस्तो तयार करता आसतना दोनी सायडींनी ज्यो रिटर्निंग वॉल बांदिल्ल्यो ती एक रिटर्निंग वॉल कोसळपाचे मार्गार आशिल्ली आनी ताका लागून हांगा रस्तो खचलेलो. हांगा पळयत जाल्यार दिसून येता की जे दोंगरा वयलें उदक आसा तें रस्त्यान व्हांवून येवन हांगा सांठून उरतालें आनी ताका लागून हो उदक जे जिल्ले कारणान हांगा रस्तो खचलेलो दिसून येता. PWDन हेची दखल घेवन सद्याक रस्तो दोनी गांवांतलो संपर्क ह्या रस्त्या वयल्यान वाहतूक सद्या बंद आसा आनी ताका लागून स्थानीक लोकांक जे बोणये गांवांतले लोक आसा तांकां हांगाच गाडयो दवरून रस्त्यार गाडी दवरून आपल्या गांवांक सायडीच्यान देवळा कडच्यान आपलो गांव गाठचो पडटा. PWDन हांगा सद्याक रिपेरिंगाचें काम सुरू केल्लें आसा, पूण मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे जो हो रस्तो तयार केल्लो तेजें उद्घाटन 4 जानेवारी 2026 जाल्लें आनी खंय तरी PWDचे कॉन्ट्रॅक्टर आसा ते वेवस्थीत काम करिना काय असो एक प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. सो सरकाराचो पयसो असो वेस्ट करचे पेक्षा PWDच्या मिनिस्टरांनी त्या शिवाय जे मुख्यमंत्री आसा त्यांनी स्वता लक्ष घालून जे कॉन्ट्रॅक्टरांक खरेंच सारकें काम करपाक लावपाक जाय अशें स्थानिकांचें म्हणणें आसा. द वॉयस खातीर सावेरेच्यान स्वप्नेश च्यारी.